आम्ही रामा खातीर हांगा उबे रावल्यात ताका न्याय मेळचे म्हणून. आज मिडियान एक रिपोर्ट आयला, तुम्ही पळयले आसतले, जायतेच ताणी काणयो सांगल्यात. तातूंत एक सांगलें ताणें की ताणें रामान खंय मास्टर माइंडाचें नांव सांगूंक ना. आता हेजेर कितें तुमकां दिसता तें तुमी सांगात. तर रामा जो आसा तो झुजतालो गोंया खातीर आनी गोंयचे खातीर. तातूंत आतां लॉबीज असतात, गोंयांत काम करतात ते कॅझिनो लॉबीज आसा, ड्रग्स आसा, प्रोस्टिट्यूशन आसा, लँड माफियाज आसा, असे जायतेच लॉबीज काम करतात. आनी हांकां सपोर्ट करपी असेंब्लीत बशिल्ले आसात. तर आता रामा कसो सांगतलो तो मास्टर माइंड कोण तो. आता जे 7 जाण धरल्या तुमी, तांचे कडेच्यान तुमी उगडून काडपाक जाय आशिल्लें की तो मास्टर माइंड कोण तो. तुमी लोकांक पिशान काडटा, गोंयकार तुमकां पिशे दिसल्यात. हा, तुमी तुमच्या काळजांत दया ना, तुमकां मनीसपण ना, हे तुमी दाखोवन दितात. आनी जे भाशेन तुमी देवाक फटयला तशें तुमी रामाकूय फटयतात. तर हांव मागतां सगळे गोंयकारांनी एकवटान रावचें आनी रामाक न्याय दिवपाक आमी लास्ट पासून ट्राय करीत रावतले. देव बरें करूं. थँक्यू सो मच.